बड़ो मुरियते बहु मगजनो आज नो वेन सो पांचो दीस आई सो विषय जवन सा मोरी माई आमका कुटमांत बगेनपणा जिनी एक प्रेरण जावन आसा मगजनो आमी जाना कुटाम जावन आसा देवाचें येवचें मात्र न्ही एक वर तें देणें त्या देखून आपल्या एका स्पुताक नजरेदच्या बगेन कुटमां जल्मून येवशें कर्ण आमची कुटमां पवित्र आनी आशिर्वादीत केला हें बगेन कुटाम आमकां आमची कुटमां बगेनपणाचे वाटेन सोमकोंक प्रेरीत करता तेतून आज प्रत्येक जाण आमी नियाळ करतासतना आतांच्या बाप सायबान आयच्या संवसारांत लायकांच्या बगेनपणाच्या आपोवण्या विशींत एक आपोस्तलीक पत्र पाठयलें ताचें नांव संतोष आनी उल्लास पावा ताच्या पयल्या अध्यायांत बाप सायब बगेनपणाक आदार जावच्यो सात संगती उल्लेख करता पयलें जावन आसा आमकां लाभलेली पवित्र स्नानाची जरीची ती करपा ताच्या उपरांत दुसरें जावन आसा पवित्र आत्म्याची सकत तिसरें जावन आसा पवित्र संस्कार जे पवित्र सभेन आमी स्विकार करता चवथें जावन आसा बगेन सुवात्यो पांचवें जावन आसा सादा सांतिनी जे जिनी साक्षी सवें जावन आसा पवित्र पुस्तक म्हणजे देवाचें उतार आनी सातवें जावन आसा आमच्या संबंधान असो जिवाळ समुदाय तेतून आमी एक समुदाय जावन आसा आनी त्या समुदायान आमचें मेतरपण अती गरजेचें तेतून सांव पावलो रोमा घरांक बरयलें पत्र बाराव्या अध्यायांत आमची जिणी क्रिस्तांव जिणी कशी आसा जे गे म्हूण सांगता बगेनपणाची तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया एक आत्मीक बलिदान जावन म्हणटा तो दुसरें ह्या संवसाराची साल आदार नेकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा ती लेखवर्तें ओडपण चिंतूंक वसनाकात मीत आसूं दी म्हणटा चवथें हेरांक उत्तेजन दिया पांचवें दान दितलो उदार मनान दान दिव दयाळ करण्यो करतलो आश्च्या तोंडान करून दी मोग निश्कापटी जावन वायट कांटाळा म्हणटा एकामेकाक क्रिस्ती भावंडा भशेन मागीर पसंद चला पेल्याक मनान मर्यादेन लेखा कश्टान वरान सोसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा म्हणटा गरजेवंतांक खुमो करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार करा तुमकां दिग्दितेल्यांचेर आशिर्वाद मागा सिराप न्हय रडतेल्या सांगे रडा संतोश पावतेल्या सांगता संतोश पावा गर्वी जायनाकात एकामेका मनान लेखून जियेया आपुणूच बुद्वन म्हूण लेखिनाकात वायटाक वायट पाटी दिनात दिनाकात सगळ्या संगतींनी समाधानीन जियेया हें जावन आसा आमच्या बगेनपणाची लक्षणां मगजनो तसलें जिवंक मोरीमाय आमकां उलो दिता आनी आदार दिता नव्यान आमा बसत विनंती कर ये बाळोक मोरये क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावसांचे खातीर प्रार्थुया ये भोव मोगळ मोरये तुजो जल्म दीस आमकां तुज्या भुरग्यांक संतोशांनी समाधान हाडटा तुजी देख घेवन बगेनपणाची जिणी आमच्या कश्टां संकश्टां वेळा पिडे शिड्या वेळा भावार्थ दंडाळ नासतना बगार शांती समाधानान जियोन जे कितें पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रकार जिणी रुपीत करून बगेनपणाच्या वाटेन समकंक आदार आनी करपा दी आमच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान वडिलांक खाल जावन तशेंत देखी बरीत जिवीत रुपीत करूंक तांकां आदार आनी करपा दी आयच्या दिसा आमी आरपूंची फुलां तुका मानवो दी हें आमी मागणें करता तुज्या कुशीन जल्मल्ल्या देव पुता आमच्या सोम्या जेजूची नांव भी सर पोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन.